डबल ट्रॅकिंगा विशीं हुबळी हॉस्पेट कुळें ते वास्को मेरेनचे डबल ट्रॅकिंगाचो अवॉर्ड नोटिफिकेशन जाहीर जाल्ल्यान खवदळ. डबल ट्रॅकिंगांत गोंयांत खंयची कितली जमीन वतली ते ह्या अवॉर्डांत स्पश्ट नमूद केला ती अशी. कुळें ते मडगांव मेरेन 3 हेक्टर 2714 स्क्वेअर मेत्र जमीन डबल ट्रॅकिंगांत अधिसूचित. मडगांव ते वास्को मेरेन 2 हेक्टर 7463 स्क्वेअर मेत्र जमीन डबल ट्रॅकिंगाक अधिसूचित. कुळें ते वास्को मेरेन वट्ट 6 हेक्टर 177 स्क्वेअर मेत्र जमीन डबल ट्रॅकिंगाक लागतली म्हूण स्पश्ट. कुळें, कालें, कुडचडें, काकोडा, सावड्डें, असोल्डा, गिरदोळी, सांत जुदेदी आर्यल, दवर्ली, मडगांव मेरेन 2 हेक्टर 8726 स्क्वेअर मेत्र जमीन अधिसूचित केल्या. तातूंतली 2 हेक्टर 7358 स्क्वेअर मेत्र वापरतले म्हूण स्पश्ट केलां. मडगांव ते वास्को मेरेन कासावली, पालें, आजोशी, दाबोळी, चिखले, वास्को मेरेन 2 हेक्टर 5603 स्क्वेअर मेत्र जमीन अधिसूचित केल्या. तातूंतली 2 हेक्टर 1716 स्क्वेअर मेत्र जमीन संपादीत करतले म्हूण अवॉर्डान स्पश्ट सांगलां. कुळें ते वास्को मेरेन लोकांची वट्ट 5 हेक्टर 4329 स्क्वेअर मेत्र जमीन अधिसूचित केल्या. तातूंतली 4 हेक्टर 9074 स्क्वेअर मेत्र जमीन वापरतले. हो अवॉर्ड जाहीर जातकीच लोकांनी तिडक उक्तायल्या. सरकार खंय लोकांचो विरोध आसतनाय आयकना. कांय जाणांनी आंदोलनान वांटेकार जावन स्वताचें सादयलें. वेंचणूक जिखली आनी सरकारांत गेले म्हूण आरोप. It is very sad part on the democracy की लोक एक सायडीच्यान एजिटेशन करता, बट स्टील जस्ट because की एक सर्टन पर्सेंटेज, आमगे डेमोक्रेटीक सिस्टम अशी आसा की सर्टन पर्सेंटेज पडली म्हणटकीर ते जिखोन येता आनी आपल्या जाय तो कायदो करता. So this is what is happening right now. हेतून एक मेजर प्रॉब्लेम म्हणटा तो कितें जाणा, जेन्ना जे एजिटेशन करताले खुबशे जाण आसले, जेन्युइन लोक भरपूर आसले, पूण तेतून दिगंबरा सारके मनीस आसले जेनी पयलीं डबल ट्रॅकिंगा अगेन्स्ट आवाज केलो आनी मागीर जे डबल ट्रॅकिंग करता तांकां वचून जॉयन जालो after elections. It is very sad, but we will continue fighting against this issue. आता ते लोकांची जमीन वयता सगळी, कुडचड्यार जमीन वयता, चांद्रा जमीन वयता. त्या लोकांक एक रिक्वेस्ट करता, मातशें तुमी ते नोटिफिकेशन काडून पळयात आनी फक्त हेजिटेशन करा, सगळ्याक करा, आमी अशें करतले तशें करतले म्हणून, आनी तुमी हेजिटेशन करू करून निवडून या आनी जो गव्हर्मेंट आसा पावरान आसा तेंकां वचून मागीर जॉयन जाय. ब्युरो वांगडा कृष्णानंद पेडणेकर.